सम्राट क्लब ह्यो लागींच्यान पळोवपाचो म्हाका खूब फावटी संदी मेळ्ळो. केरीचो सम्राट क्लब इन्स्टॉलेशन सेरेमनी सुद्दां ह्या फावटी हांव गेस्ट आशिल्लो. तेन्ना खुबश्यो गजाली आमकां हातूंतल्यान शिकपाक सारक्यो आसा. हांव पणजे JCIचो प्रेसिडेंट आसा. सो पणजे JCIन आमी खुबश्यो गजाली ज्यो करता आनी सम्राट खुबश्यो गजाली करता. हितून जो फरक दिसता म्हणजे तो म्हणजे कल्चर. गोंयची जी संस्कृताय आसा ती जर म्हाका दिसता कोण टिकोवन दवरपाचें काम करता जाल्यार सम्राट क्लब काम करता. सो ही खूब बरी गजाल आसा जी संस्कृताय आमकां शिकपाची गरज आसा. आनी ह्यो वावर जो अजय बाबान आयज केल्लो आसा 153 म्हाका दिसता जे कार्यक्रम तुमी घडोवन हाडलेले आसा. हे कार्यक्रम आंकड्याचें कॉम्पिटिशन न करता हे कार्यक्रम आमच्या घराघरांनी कशे पावतले. आमच्या भले ते शाळेच्या माध्यमांतल्यान जावं किंवा आमी गांवागांवांनी हे कार्यक्रम करूं, पण हे घराघरांनी जेन्ना ही संस्कृती आमची टिकून उरतली आनी घराघरांनी पेरंट्स आहा आनी त्या भुरगे जेन्ना आमकां सांगतले की ह्यो दिवाळी आसा किंवा चवथ आसा जी आमी पळयता ती फक्त मोबायलाचेर चवथ आनी दिवाळी जाता, हॅपी दिवाळी आनी हॅपी गणेश ह्या जे पुरते नांव उरता तेजें महत्व जर आमी पटोवन दिवपाचो प्रयत्न करीत कल्चरल ह्या अशा कार्यक्रमाच्या माध्यमांतल्यान म्हाका दिसता खरे तरेन आनी हे एक्च्युअल सम्राट क्लबान जे कार्यक्रम जाता ते वर्सभर टिकोवन उरतले. बिकॉज आमचे फ्युचर जर आमी पळयत जाल्यार ते म्हाका दिसता आमचे भुरगे आसा ते माणकुले भुरगे आसा तांकां तेंच्या शाळेंतल्यान तेंच्या स्कुलांतल्यान ज्यो एक्टिविटीज आमी जर कल्चरल एक्टिविटी हे कंटिन्यू दवरीत जाल्यार तेजो एक इम्पॅक्ट येणाऱ्या काळात जे आमचे फ्युचर जनरेशन आहा जे आमचे देशाचे फ्युचर सिटीजन्स आहा तेंचेर इम्पॅक्ट जावप खूब गरजेचें. सम्राट क्लब आमी खुबशे पळयता जे सिनियर सिटीजन्स किंवा अबाव 40-50 हे लोक हांगा चडशे दिसता, पूण यूथ आनी यंग भितर भुरगे येवप खूब गरजेचें आसा सम्राट क्लबान. जेणे करून ही जी आमी थीम आसा सम्राट क्लबाची कल्चरल एक्टिविटी संगीत महोत्सव किंवा संगीत सम्राट संगीत सिताराचो फोंड्या म्हाका दिसता जातालो. तातूंत हांवें खुबशे कार्यक्रम लायव्ह केले प्रायम टीव्हीच्या माध्यमांतल्यान आमी केले आनी राष्ट्र टीव्ही ह्यो नवो चॅनल आमी गोंयांत आतां फुडल्या म्हयन्यान लॉन्च करपाचे. हाचे CEO गौतम गरगटे हांगा म्हाजे बरोबर आयिल्ले आसा. सो आमी ह्यो कार्यक्रमाच्या माध्यमांतल्यान ह्या टीव्ही चॅनलाच्या माध्यमांतल्यान हे सगळ्यो संस्कृताय राखून दवरपाचें आमी काम करतले. फक्त गोंयांत आतां गोंया भायर गोंयचो कल्चर प्रॉपर दाखोवन दिवपाची गरजेची आहा. बिकॉज गोंयांत जर लोक येता ते म्हणटा लँड सी हेजे पुरतेच उरता म्हणजे दर्यो आनी समुद्र हेज्या भायर गोंयांत खुबश्यो गजाली आहा हे लोकांक खबरूच ना. म्हणजे हांवें म्हाजें शिक्षण जे ह्या इंडस्ट्रींतलें आहा तें दिल्ली गेलें. सो 4 वर्सां हांव दिल्ली आशिल्लो. सो ते म्हाका विचारतात की गोंयांत देवळां आसा, गोंयांत अशें सगळें चलता काय फक्त तुमी बिचार आसा, फक्त खुबश्यो बाकीच्यो गजाली ज्यो हांव हांगा म्हणपाक सोदिना, पण तेंचे एक जे थॉट प्रोसेस आहा तो चेंज करप गरजेचो. सो ह्यो गजाली जेन्ना जाता जेन्ना ह्यो सगळ्यो गजाली भायर आमचे जे कार्यक्रमाच्या माध्यमांतल्यान दिसता लोकांक दिसता की आमी कार्यक्रम करता तेजे चड पब्लिसिटी करची न्हू, पण हांव म्हणटा की पब्लिसिटी गरज आहा. जेन्ना तुमी पब्लिसिटी करता तेन्नाच लोकांक कळटा. सो ते पब्लिसिटी सगळे PR एक्टिविटी जो हांगा रिपोर्ट जो दाखयलो तो खूब म्हाका बरें दिसलो तो रिपोर्ट पळोवन की हे कार्यक्रम खंय तरी लोकां मेरेन पावप गरजेचे. आनी हे म्हाका दिसता पब्लिसिटी करपाकूच जाय. बिकॉज खुबशे लोक जे एक्टिविटी करता जेन्ना ते दिसता तेन्ना म्हाका कळटा की एक्टिविटी जाता अशें. सो जेन्ना जेन्ना सम्राट क्लबाचे तुमचे कार्यक्रम आसतले डेफिनेटली आमकां रिपोर्टर विनायकूय आसा तांकां तुमी मुद्दम आपयात किंवा जर तो पावना जाल्यार तुमी ते स्वता मोबायलाच्या माध्यमांतल्यान मोबायल सगळ्यां कडेन आतां शूट करा आनी डेफिनेटली चॅनलाक जाल्यार तुमी आमचे कोणूच घेयना जाल्यार राष्ट्र टीव्ही किंवा प्रायम टीव्ही डेफिनेटली ते कार्यक्रम दाखयतले. पूण तुमी हे कार्यक्रम अशेंच कंटिन्यू दवरा आनी ताचो इम्पॅक्टफूल कार्यक्रम करप खूब गरजेचें आसा. फक्त ते कार्यक्रम आमच्या पुरते न करता ते फुडल्या जनरेशना पुरते पावप गरजेचें आनी कंटिन्यू जावपाक जाय. खुबश्यो गजाली आमी म्हणटा स्कुलांतली भुरगीं किंवा ल्हान भुरगीं घरांतली विचारता हे कित्या खातीर करता हे आमकांय खबर नासता. म्हाका दिसता हे हळू हळू हे फक्त फॉर्मेलिटी जावन उरतले. आमी मागीर चडशे कल्चरल एक्टिविटीज म्हणजे घरांत जे चडशे आमी जे दिवाळी सण साजरो करता जाल्यार ते दिवाळीक अमकी गजाल कित्याक करता हें आमकां खबरूच नासता. कित्याक आजो करतालो म्हणून बापूय करता, बापूय करतालो म्हणून हांव करता, पूण ते कित्याक करता हे प्रश्न आमकां खबरूच नासता. हेजें सोल्युशन गरजेचें आनी जे तेन्ना जेन्ना ते भुरग्यांक पडटा तेन्ना म्हाका दिसता हे जनरेशन टू जनरेशन ही गजाली फुडें व्हरप हें गरजेचें. आनी म्हाका डेफिनेटली म्हाका ही खात्री आहा की सम्राट क्लब ह्यो सगळ्यो गजाली जनरेशन टू जनरेशन फुडें व्हरतले हेच्या बद्दल कांयच डावट ना. देव बरें करूं म्हणटा तुमी म्हाका आपयलो आनी 2 उतरां उलोवपाक दिली. थँक्स अ लॉट.